म्हाका सादारणशें अशें दिसतालें की पावस आयलो रे आयलो, केन्ना कितें जातलें आकाश शाश्वत नासलें. तें पयलीं तें ऑल आशिल्लें आसा न्ही, की निश्चितपणे एक्सिडेंट हो थल्लो आसतालोच. त्यामुळे बरेचशे जे ट्रक आसताले, बाकी व्हडली गाडी आसताली पळय, तांकां अंदाजूच मेळनाशिल्लो. आनी सादारणशे त्या एकंदर जून जुलैच्या म्हयन्याक आसा न्ही, सातत्यान 3-4 एक्सिडेंट जातालेच जाताले. सरकाराक भितर अपेक्षा करप ही स्वाभावीक आशिल्ली. आनी त्यामुळे हांवें अशें एक डिसिजन घेतलें त्या वेळाचेर की आमकां ज्याचो संबंद आमकां खूब लागींचो आसतलो, नितीन गडकरीशी, आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, ताजे कडेन संबंद तात्काळ हांव सद्याक गेलो आनी म्हाका सांगलें की अशा प्रकारची परिस्थिती आमच्या एकंदर जो करमल घाट आनी ह्या सगळ्या जी दिसता, आनी त्याच वेळाचेर एक मतप्रवाह आशिल्लो, म्हणजे विशय चलतालो हायवे संदर्भाचो, बरेच वर्स चलताली. तर 2 मतप्रवाह आशिल्ले. एक मतप्रवाह आशिल्लो पूर्णपणे बोगद्यांतल्यान तो रस्तो वचचो अशा प्रकारचो, म्हणजे करमल घाट हो आसा न्ही, पूर्ण बोगद्यान वचचो. आनी एक मतप्रवाह आशिल्लो जे आमचे टॅक्निकल विंग्स जे आसा तांचें म्हणणें आशिल्लें की तो वेल्यान वचचो. आनी ह्या टॅक्निकल विंग्सान म्हणजे 2 मतप्रवाह आशिल्ले, म्हणजे पब्लिकेचे मतप्रवाह आशिल्ले. म्हणजे कांय जाणांक दिसतालें की झाडां बिडां ती आमकां ती फुटची पडटा, त्यामुळे पर्यावरणवादी ह्या सगळ्या लोकांनी तांकां दिसतालें की ताका बोगद्यान वचचें. आनी म्हाका सादारणशें म्हाका दिसता हो प्रस्ताव जो आसा न्ही, की रस्तो करप हो प्रस्ताव आसा न्ही, तात्काळ त्या वेळाचेर मान्यता म्हणजे नितीन गडकरींनी दिलो. आनी ताका दुजोरो आमच्या मुख्यमंत्र्यान सुद्दां दिलो. म्हणजे त्यामुळे आमकां फास्ट निर्णय त्या वेळाचेर घेणें शक्य जालें. जेन्ना एक मनीस काणकोणच्यान मडगांव प्रवास करतालो किंवा मडगांवच्यान काणकोण प्रवास करतालो तेन्ना करमल घाट म्हणून एक घाट लागतालो, आनी हेवटेच्यान तेवटे वचपाक ह्या दिसांनी कोण कोणाक टायम सांगपाक शकनाशिल्लो कितले वेळ लागता म्हणून. कित्याक मोठी जर तर ट्रक येयलो फाटल्यान सगळी वाहतूक जी कोंडी जाताली. सगळे काणकोणच्या लोकांचे तशें ह्या रस्त्याचेर जी करमल घाटा वयल्यान यो वच करपी लोकांची मागणी आशिल्ली की हो केन्ना तरी एक करमल घाटाच्या वळणांतल्यान मुक्ती मेळची, एक हायवे जावचो म्हणून. हे हायवे जो सँक्शन जाल्यार जवळ जवळ 1 वर्स जावन गेलें, पूण आजून हेजी कांय चावल नाशिल्ली हायवे जावपाची. आज हायवे डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी काणकोणच्या रवींद्र भवनाक सगळे काणकोणकारांक एक डेमॉन्स्ट्रेशन दिलें आनी अशें सांगलें की हो रोड जो आसा, रोडाचें काम प्रत्यक्ष आतां स्टार्ट जाता ऑक्टोबराक. हे रोडाचें ड्युरेशन जें आसा तें 2.5 वर्सां भितर हो कंप्लीट जावपाक जाय. आनी हेजो कॉस्ट आसा तो 9.5 कोटी आसा. हितून भितर तेणी सांगलां की 19 जे आसा ते बस स्टॉप आसा, इन्क्लुडींग वॉशरूम्स आनी हेर ज्यो फॅसिलिटी आशिल्ल्यो त्यो लोकांक एक्सप्लेन केल्ले आसा. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच आउट. ऑफर कुपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for corn.